घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार आमी देवाक अर्घ्य दिवया कित्याक बो अपुरबायचो दीस ताणें आमकां फावो केला. ह्या सकाळीच्या वेळार ताची नदर लावन जियेल्ल्या वेळार सिराक चॅप्टर 2 वर्स 8 भोव एक अपुरबायेची बासोवणी आमकां जण एकल्याक म्हणटा की तुमचे इनाम सुकचे ना. आज उतार देवाचें म्हणटा की तुमचे इनाम तुमकां सुकचे ना. म्हज्या मोगाचें न्हू ते पयलें म्हणटा की देवाचे उतार पळया सर्वेस्परा भियेतले न्हू ताचेर विस्वास दवरा. सर्वेस्परा भियेतले न्हू ताचेर विस्वास दवरा आनी तुमचे इनाम तुमकां सुकचे ना. आज आमी ताका भियोन चलता जाल्यार ताचेर पूर्ण आज आमी विस्वास दवरया. म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी ह्यो दीस आराम करता आसतना आमच्या देवाचेर आमकां रसल्या देवाचेर हो दीस दिल्ल्या देवाचेर मात्र न्ही सूर्य उदयशिल्ल्या देवाचेर परतून बरें वारें दिल्ल्या देवाचेर सगळो दीस आमकां रातच्या देवाचेर पूर्ण आमी भरोसो दवरूंक जाय. पूर्ण आमी भरोसो दवरूंक जाय. आमकां काम दिवच्या देवाचेर काम दिल्ल्या देवाचेर आज दिसपडतो ग्रास फावो केल्ल्या देवाचेर आज आमी पूर्ण भरोसो दवरूंक जाय. न्हय की कामाचेरच न्हय म्हणजे मग आमच्या संवसारी वस्तूचेरच न्हय हे सगळ्या दिल्ल्या देवाचेर पूर्ण विस्वास आज आमी दवरूंक जाय. ताचेर विस्वास दवरून आयचो दीस आमी चलयता आसतना देवाचें तर म्हणटा की तुमचें इनाम तुमकां सुकचें ना. तुमकां जाण एकल्यांक देवान वर्थ इनाम वो अपुरबायेची गिफ्ट तयार करून दवरला. ते केदळा ताचेर पूर्ण भरोसो दवरल्या वेळार ताचेर पूर्ण भरोसो दवरून जियेल्ल्या वेळार जावं कश्ट दूख इराराय बेजाराय अस्कतकाय जे कितें येवं दी तुमी ताचेर तुमचो भरोसो दवरलो वयत जाल्यार हे येतले आनी वेतले येतले वेतले तुमकां कांयच लागचें ना. तुमकां अशें भोगचेंय ना तुमच्या जिवितान कश्ट आयला म्हणून कित्याक तुमची नदर त्या सुवातेर आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी देवाक अर्घ्य दिवया. जिणयेंतल्या कश्टा वेळार आमच्या जिणयेंत आयिल्ल्या कश्टाक आमी देवाक अर्घ्य दिवया कित्याक तातूंत चंचल जावचें नाका. जिणयेंत येवचे कश्ट आमच्या उदरगते खातीर
जिणयेंत तुमचे कश्ट आमच्या बऱ्यापणा खातीर जिणयेंत येवचे पडणे सलवणी हर एका वेळार आमच्या उदरगते खातीर 4 पावंडे तूं सकयल पडलो वयर जाल्यार 10 पावंडे परतून तूं वयर वेतलोय उडास दवरा कित्याक आज देवाचें उतर म्हणटा की तुमचें इनाम तुमकां केदींच सुखचें ना पळया देवाचें उतर आज म्हणटा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सूख रचतलो तोच सांबाळता तुका दुखांनी सूख रचतलो जेजू तुमकां सांबाळटा म्हाका सांबाळटा त्या खातीर म्हाका जण आमकां सांबाळतलो दुखांनी सूख रचतलो तो सोमी आमच्या सांगात आसा ताका अर्घ दिवया वाकणया दिनवास या आराधन करया स्तुती करया आनी जण एकली सांगाता म्हणून म्हणया वेळार जिणेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सूख रचतलो तस सांबाळटा तुका सदा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता कितल्या तुमच्या दोळ्यांनी दुखां भरल्यारय होणना त्या दुखांतल्यान तो जेजू तुमकां सूख रचून दिता तो मात्र आमच्या दोळ्यांतल्यान सूख रचून दितालो जावन आसा परतून म्हणे जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी आमच्या भरता दुखां हर एक कश्टाच्या वेळार त्या दुखांनी तो आमकां सूख रचून दितालो तोच तुमकां जेजू सांबाळटालो बिलकुल आमी चंचल जावचे नाका आमी कांगाल जावचे नाका आस्तलो पोंत पर्यंत लागींच हांवूच तुज्या म्हणटा तो जेजू परतून म्हळ्यार चंचल जायनाकात आज आमी कोणी ह्या कश्टाची लारां येवं दी इरार येवं दी बेजार येवं दी अस्कत येवं दी खंयचीच आमचे जैत वरची ना जेजून ह्या सगळ्याचे जैत वेला जैत वेल्लो सडवंदार आमच्या सांगाता आसा तोच आमकां राखता तोच आमकां सांबाळटा आमच्या हर एक जिणयेच्या कश्टान दोळ्यांनी भरता दुखांनी सूख रचतलो तोच आमकां जण एकला सांबाळटा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार म्हणया कितलेय तुमच्या दोळ्यांतल्यान दुखां गळोव दी त्या दुखांतल्यान तो तुमकां सूख रचून दिता आनी सदांच तो आमकां सांबाळून व्हरता प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें ह्या गायनांत आमी संतोश पावया कित्याक महापुरवायेचें गायन पळया म्हज्या मोगाचें आमच्या दुखांत तो सूख रचून दिता आमच्या दुखांत तो समाधान दिता आमच्या दुखांतल्यान तो एक नवी जिवीत आनी नवी कुशालकाय आमकां तो फावो करता हांगासर 2 टेस्टिमनी भोव आपुरबायेन आयकुया आनी त्या सुमयाक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी बोवजीची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो बोवजी पुलां तेलकान घेवन सिरियस आसलो. ताजी कंडिशन मस्त क्रिटिकल आसलें. 1 म्हयनो मातशें आयसीयूंत आहलो आनी ताजें ऑक्सिजन लेवल मस्त लो जात येतालें आनी आमी मस्त टेन्शनार आसल्या आनी आमी ब्रदर प्रकाशाक मागण्याचें पेटिशन दिल्लें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें कंटिन्यू सगळां जाणां आमी कुटुंबाचीं आनी सगळां घरचीं बरां मागोवन आसल्या. तो 1 म्हयन्याच्या मागीर आयसीयूदान भायर येवन आतां घरा आयला, बरो जाला. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान धांवन अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या बोवजी पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताज्या कुटुंबाक आनी ताज्या सर टीम मेंबरांक आनी पाद्रापाक हांव काळजान धांवन उपकार बावरतां. अर्गां तुका सोम्या जेजू
ओगलाप तुका सोम्या जेजू, आराधान तुका सोम्या जेजू. हांव मंगळूरच्यान उलयतां. पयल्यान पयलीं हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. म्हजी 3 साक्ष दिवंक अपेक्षितां. पयली साक्ष जावन आसा म्हज्या भावाच्या विशयान. ताणें घर बांदूंक साबार रिनासलें ताका आनी ताका गांवार समाकाट काम नातलें. ताच्या उपरांत ताणें ब्रदराक पिटिशन केलें आनी ताका भायल्या गांवांत बरी विजा आनी एक बरें काम फावो केलें. धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हजे जाग्याचे समस्ये 10 वर्सां हांव समाज जायनातलें आनी ताच्या उपरांत समाज जालें. आनी म्हज्या बड्याची रुमां सर खाली आसली 2 वर्सां आनी आतां ती बड्याची सर रुमां भरती जाल्यात. इतले व्हर ते अजाप केले. धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. जणिकल्या सकाळच्या वेळा 5 बसवणी आमी जणिकले विस्वासान सांगता म्हणून म्हणया. जेनेसिस चॅप्टर 28 वर्स 15. पळय हांव तुज्या संगत आसा, खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो. एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. सर्वेस्पर तुमच्या खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 14. तूं हेर सर लोकांचेर चड आशिर्वादी जातलो. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सार कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद करतलो. सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद करतलो. जेरेमिया चॅप्टर 33 वर्स 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना ते व्हरते गूट हांव तुका सांगतलो. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव कोडयालतून उलयतां. म्हजी एक साक्ष दिवंक येता. हांव फेब्रुवारी म्हयन्यान म्हजी एक मेजर एक्सिडेंट जाल्लें. एक्सिडेंटांत म्हाका पांयाक, हातीक आनी मुस्काराक मस्त मार जाल्ले. म्हाका दोळ्याक मस्त मार जाल्ले. एक्सिडेंटा दुसरे दिसा हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं पिटिशन घाल्लें की अशें म्हाका म्हजे पासत मागात, म्हाका मस्त मार जाला म्हणून. म्हाका ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनत आसली. दोळ्याच्या आय लिडार मस्त मार जाल्ले, बट दोळ्याच्या भितर म्हाका एक मार्क बी जावना. दोळ्याचे दिश्टीक कांय प्रॉब्लेम जावनातले. आनी म्हाका डॉक्टरान सांगलें की एटलिस्ट 6 मंथ्स हांव बेड रिडन आसतली. 6 मंथ्स म्हाका चलोवंक आनी ना, कित्याक म्हळ्यार पांयाक रॉड बसयल्ले. बट विदीन 28 डेज हांव चलोवंक स्टार्ट केली आनी विदीन अ मंथ हांव म्हज्या कामाक फाटीं आयली. येदे व्हड उपकार केल्ल्याक धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव तांचे पासत मागता. हांव तांचे सर्व मिसांवांनी आनी देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सो मच. हांव विल्मा कल्ला म्हूण करतां. म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक येता. म्हजो घोव दुबयतावन गांवाक येवंक आसलो. कोरोना टेस्ट करतना पॉझिटिव्ह आयिल्लो. प्रकाश ब्रदराक आमी पिटिशन गेल्लें. आमकां किर्तन 121 देवाचें उतर दिल्लें. आमी सदां रिपीट करनासलें. एका हप्त्यान ताणें परत्यान प्रायवेट टेस्ट केलें. ते थोडा नॉर्मल आयिल्लो रिपोर्ट. चिंतिनातलें बरें. रातींच बऱ्यापणी घरा येवन पावलो. तशेंच तो फाटीं वचूंक 2 दीस आसतना ताच्या आंगार फूल एलर्जी पडली. आमी ब्रदरा कडेन मागूंक सांगलें आनी आमी मागलें. 15 दिसा उपरांत बऱ्यापणी दुबय पावलो. हांव काळजांत अर्गां दितां. दुसरी आमच्या घराचें आनी बांयचें काम धरिल्लें. कितली गूण केल्यार उदक मेळोंक नातलें. ब्रदर प्रकाशा कडेन आमी पिटिशन गेल्लें. देवाचें उतर दिलें. देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. आमी सदां रिपीट करनात आसल्यो. आमच्या बांयक रिंगां घालूंक आसलीं. शेड मेळिल्ले वरवीं सगळ्यांनी आमकां सांगून सुरू केलें, बांयक उदक नातल्या बांयक कित्याक तुमी रिंगां घालतात. देवाचेर आमी फातीयणी दवर मुखार मुंदरसिलें. ते दाडा आमकां बांयत बरें उदक मेळ्ळें. आतां उदक बरें आसा. हांव धन्य देवा काळजांत अर्गां दितां. आनी आमचो भावार्थ सडयल्ल्या आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशक आनी तांच्या टिमाक काळजांत अर्गां दितां आनी धन्य देवाची विस्तार आशिर्वादां मागतां. म्हज्या मोगाच्यान देवाचे तरफ आपूर म्हणटा पळया. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 20. सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कार रडतल्यात पूण संवसार तो कुशार भरीत आसतलो.
तुम्ही दुखेस्त जातल्यान पण तुमचे दुःख संतोषान बदलतले. तुमचे दुःख संतोषान बदलतले. परतून म्हणटा पळया जॉन चॅप्टर 16 वर्स 22 पळया तुमच्या विशंती तशें आतां तुमी दुखेस्त खरें हांव तुमकां परतून पळयतलो तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली आनी तो संतोष कोणूच तुमचे लागचे काड वरचो ना. तो संतोष कोणूच तुमचे लागचे काड वरचो ना. म्हज्या मोगाचेर आज आपुरबायेच्या विशयांत तुमचें इनाम तुमकां सुखचें ना. पळय सिराक चॅप्टर 2 वर्स 1 आपुरबायन एक घडी आमी वाचया. कित्याक म्हणल्यार आमच्या जिवितान कितले बाबा देव खंय आसा. आमचे कश्ट कित्याक आमच्या जिवितांत आयला. कित्याक हे कश्ट केदाळे कश्ट वेता केदाळे पिडा बरी जाता केदाळे अस्कत आमचे तो सुटोन वेता. आज पळय देवाचे तो आपुरबायन आमकां म्हणटा पळय म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळणेक तयार राव. वर्स 2 प्रामाणीक काळजाचो प्रामाणीक काळजाचो जा आनी थीर राव. आनी थीर राव. सर्वेस्पराची सेवा करूंक ताका आराधन करता आसतना ताच्या सांगाता रावते जाल्यार ह्या एक वस्तूचो उडास दवर हर एक वेळा ताळणेक तूं तयार राव. म्हणल्यार कश्ट दूख बेजारा इरायत आसतना तूं तयार राव. दुसरो पॉयंट प्रामाणीक काळजाचो जा आनी थीर राव. विघ्नाच्या वेळार भियानाका. विघ्नाच्या वेळार भियानाका. हेच इम्पॉर्टंट जावन आसा. जेन्ना एक फावटी आमचेर विघ्न आयली आमी सगळे भाजी जाल्ल्या बरी जाता. हर एक मनशां कित्याक आमी सगळे अस्कत. आमी अस्कत म्हज्या मोगाचें न्हू. आमी अस्कत. म्हाका भोव आपुरबायेची गडीत उडास आसा म्हज्या मोगाचें न्हू. सुमार 10 म्हयन्या पयले एका भयणीन भोव आपुरबायेची तिची जिविताची टेस्टिमनी तिणें दिल्लें. ब्रदर सगळ्यांनी ह्या कोविडान आमकां सांडून सोडलें. कोणूच आमच्या पक्षाक नातली. आमच्या जिवितांत कश्टा वयर कश्ट आयले. आपल्या मुळ्यांनी सगळ्यांनी आमकां सांडले ना. आमच्या घरा इतले कश्ट आसले की आमच्या जिवितान वयर येवंक चान्सच नासले. आनी इतले कश्ट आसले की घर येला मातशे नोटीस येवन आसले. इवन रीणकाराय घरा येवन आसली. असले समस्यांत कितें करचें म्हूण म्हाका कळीत नासलें. जाल्यार आमी पूर्ण रिती म्हज्या देवाचेर पातयणी दवरली. हर एक दिसा हे मागणे आयकतले आयकतली आनी देवाचे उतार वाचतले आपूण. कित्याक म्हळ्यार एकच म्हाका बुजोवंक शकतले देवाचे उतार मात्र. एकच म्हाका धैर्य दिवंक शकतले देवाचे उतार मात्र. एकच म्हाका आदार दिवंक शकता देवाचे उतार. कित्याक म्हळ्यार हे देवाचे उतार वाचता आसतना स्वयं देवान म्हजे लिए उलयल्या बरी जातलें. आनी रडटलें हांव बायबल घेवन देवा म्हाका वाट दाखय. म्हाका वयर येवंक जाय. आज तूं म्हजे सांगात आसाय. म्हाका निराश जावंक दिनाका. म्हाका निराश जावंक दिनाका. सम्या आज तुजेर हांवें पातयलां. तूंच म्हजो सर्वस्व जावन आसाय. तूंच म्हजें सर्वस्व जावन आसाय. दुसरी वाट म्हाका ना. वाट म्हाका ना. हांवें खंय विसाक ट्राय केलें. म्हज्या भुरग्यान म्हज्या घोवान पळयता म्हणलें. घोवान म्हणलें की कांयच भियेनाका. हांव आमी सांगाता मेळून करया. आमी एक कुटाम बोवा पुरबायन मागणे सांगाता मेळून हांव म्हजी 2 जाण भुरगीं म्हजो घोव सदांच देवाचे उतार 1 घंटो आमी वाचताले. हांव सदांच देवाचे वाचता आसतना हर एक वेळ देव आमकां ताच्या उतराद्वारे धैर्य दितलो बुजयतलो आमकां कम्फर्ट करतलो आमकां आदार दितलो ताच्या उतराद्वारे. हर एक सांजेर आमोरी जाल्ल्या तक्षण आमी सुमार 35 मिनिट्स बायबल बऱ्यार ते सांगाता मेळून वाचतले. आमी सांगाता मेळून पळया म्हज्या देवाचे तर वाचता आसतना बो आपूण वाचतले हांव आनी नियाळ करतले हांव आनी स्वयं देव आमचे उलयता म्हणून त्या उतराचेर पातयणी दवरनासलें हांव. ब्रदर म्हज्या जिवितान चॅलेंज आसले. म्हाका एक फावटी म्हज्या जिवितान वयर येवन दाखोवंक जाय. एक फावटी कश्टांतल्यान परिहार जोडून घेवंक जाय. एक फावटी म्हज्या गांवाच्या म्हज्या भुरग्यांच्या मुखामळाचेर ती हांसो पळोवंक जाय. न्हय की रीणकारीन येवन आमकां सतयल्ल्या बरी जावंक नसो. आमी सगळ्या कर्गांतून भायर येवंक जाय. एकच म्हजी आशा आसली. ब्रदर आमी एकच दुबय वचचे खातीर हर एक दिसा आमी देवाचेर वाचता आसतना पॅटिशन सोम्या आमकां एक दुबयची विजा दी म्हाका. एक फावटी हांव वेता आनी रिणांत आमी सुटका जावन येता म्हणून. ब्रदर हर एक मारी 1 म्हयनो खंयची आन्सर मेळोना जाल्यार कितेंकी म्हजे भितर तावन एक ओलो भावार्थगी ना देव आमकां दितालोच. कित्याक म्हणल्यार आज ह्या दुबावाचे जैत वेला म्हज्या सोम्यान
खंडीत जावन म्हज्या भावार्थद्वारे खंडीत जावन तो जेजू म्हाका आदार दितलो. खंडीत जावन ह्या सगळो संवसार ताणें रचला जाल्यार संवसार रचल्या देवाचेर देवाक हांव उलो मारता, कित्याक तो देव ह्या संवसारान म्हाका म्हणलें काम दितलोच आनी त्या कामाद्वारे म्हज्या कुटुंबाची दोळ्यांतली दुकां तो देव पुसून काडटलो. ब्रदर, 1 म्हयनो गेलो, 1 म्हयनो 5 दीस गेले, 10 दीस गेले, परतून हांव शेक जावंक सुरू जाल्ल्या बरी जाली जाल्यार हांव हालोंक ना, जाल्यार हालोंक ना. 1 म्हयनो 18 दिसांनी म्हज्याच पयसुल्या विसरल्या म्हण जायत्या वर्साच्या एक फ्रेंडान म्हाका युरोपांतून कॉल केलो. ब्रदर, ते म्हणाले सो एंड सो विजा आसा, अशें प्रोसिजर आसा, सगळें आमी करता, तूं कांयच भियेनाका, तूं येवंक तयार आसा गे. हांवें चिंतलें, ही जावन आसा देवाची मांडावळ, ही जावन आसा देवाची मांडावळ. त्या एका उतरां येस म्हणलें. ब्रदर, म्हाका कळीत ना केदां जालें, कितें जालें. हांव वेगीच्यो गे म्हळ्यार प्रोसिजर सगळे डॉक्युमेंट्स सगळे करता लॉंग जाता. देव आमच्या सांगाता असो, जोशुआ 1:9, देव आमच्या सांगाता असो काम करनासलो की स्वयं आमी ताचे उतर वाचता आसतना कशें हांवें ताचे उतर अनुभव केलो. देव आमच्या लागीं उलयता म्हणून तसो देव आमच्या जिवितान काम केलो. ब्रदर, आज हांव योग्य आसा आनी इतल्या बरी सॅलरी म्हाका दिला की देवान. आज म्हजें कुटुंब संतोशान आसा, म्हज्या कुटुंबांतली दोळ्यांतली दुकां त्या जेजून पुसून काडला. त्या खातीर एक भुरग्यान, ह्या भयणीन एक एक सेंटेन्स म्हणलें म्हज्या मोतीन अजुनूय आसा. ते म्हणा लागली, सगळो संवसार रचल्या देवाचेर हांवें पातयेणी दवरले, म्हज्या कश्टाचेर न्हय, म्हज्या कश्टाचेर न्हय. म्हज्या मोगाचेर आज म्हजी आनी तुजी पातयेणी आज सगळ्या संवसार रचल्या देवाचेर, आयिल्ल्या कश्टाचेर न्हय, आयिल्ल्या दुखाचेर न्हय, आयिल्ल्या इराऱ्याचेर न्हय, आयिल्ल्या पिडेचेर न्हय, येवच्या अस्कतकायेचेर न्हय, येवच्या लाराचेर न्हय, त्या देवाचेर शांत करूंक ताका मात्र साध्य आसा. त्या खातीर एक्सोडस चॅप्टर 14:14 एक घडी भोव आपुरबायेन पळय. एक्सोडस चॅप्टर 14:14 आज देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की तूं शांत राव, आज हांव तुज्या खातीर झुजतलो. वाचचे घडी, सर्वेस्पर तुजे खातीर झुजतलो, सर्वेस्पर तुज्या खातीर झुजतलो. कित्याक ताणें सगळें रचला. तुका काम दिचें की संवसार ताणें रचला. आज तुमचे गोबरे संबंध एक करचे की तुमच्या काजाराचे भितर साक्षीदार जावन आसलो. आज आमी जगन पडटा. आज साक्षीदार आसल्या लागीं मागा. कोणें आमकां रचला ताच्या लागीं मागया, रचने कडेन न्हय. त्या खातीर म्हणजे रचणाराचेर पातयेणी दवरा, रचनाचेर भावार्थ दवरा. तो रचणार सगळें करूंक शकता. आमी आज रचने कडेन झगडटे आसा, रचने कडेन आदला ते आसा नाका. रचणाराचेर पातयेणी दवरया, रचनाचेर विश्वासान मागया, रचणाराक समर्पण दिवया, रचणाराक उलो मारया. तो सगळें आमचें जिवीत बदलितलो. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. एक घडी भर मागया आमी आमच्या दोळ्यां आमच्या धांप्या मोगाळा. बापा, जेजूच्या नांवान आज आमी मागता. बापा, आमच्या जिवितांतले सगळे कश्ट, इराराय, बेजाराय, अस्कतकाय, असमाधान, अडकळे उणेपण तुज्या हातांत समर्पिता. आज कोण आयुश्यांत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाचे तोंड आसा, लास्ट स्टेजीर आसात, प्रत्येक तरान आज कोणाक काम ना, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाचे डिलिव्हरीची डेट आसा, कोणाची एग्जाम आसा आनी प्रत्येक तरान काल कितल्या भुरग्यांचे रिजल्ट आयला आनी तातूंत थोड्या भुरग्यांक मार्क्स उणें मेळ्ळा. जावं फुरो थोडी फेल जाला ती जावं फुरो. बापा, तुज्या पुताच्या रक्तान तांकां नितळ कर, तांकां बुजय बापा, राखून व्हर बापा. बापा, परतून तांकां उदरगती पावय. तूं तांचो मोग करतलो जावन आसाय. तांकां राखून व्हर, सांबाळून व्हर. आमचेले माग म्हणल्याक आज कोविडान वळवळटल्यांक, कॅन्सरान वळवळटल्यांक, कोणाचो किमो आसा तांकां राखून व्हर. बरी भलायकी तांकां प्राप्त कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना हर एक दिसा मागया. तशेंच आज शनिवार आमी विशेष रितीन दनपारां 3 ते 4 कुटुंबा खातीर विशेष मागणे
जायत्या कुटुंबादारांनी पॅटिशन धाडलां आमकां. त्या खातीर विशेष रितीन आमी विंगड कित्याक जेजूच्या पवित्र काळजाचे फेस्त आचरण करता आसतना एका विशयान आमी नियाळ करून आनी त्या पॅटिशना खातीर विशेष रितीन आनी ब्रेस्तर मातशें फास्टींग आसा, उपवास करून मागून आसा. हजारो लोक आमची पॅटिशनां आमची मागणी जेजू मुखार दवरया. सगळी एकामेका खातीर मागया आनी मागण्याद्वारे एकामेकाच्या मागण्याद्वारे जेजू आमच्या सगळ्या समस्येतून आमकां सुटका आशिर्वादा बेसांव लाभयतलो. तसो जेजू आशिर्वाद दीस तुमकां जाण एकल्यां फावो करून दी. आमेन. परतून 4 टेस्टिमनी आयकुया आमी. My name is Irene D'Souza. I am from Mysore. I would like to give 2 testimonies of my son. My son was hyperactive and was entangled in so many problems, and due to this he was creating lot of problems at home and outside also. He was so arrogant and was using bad words and hurting everyone. There was no mental peace at home and we were all desperate to seek some peace. During October last year, we got the prayer link of Brother Prakash and we sent a petition to him. He gave us the word of God, Psalm chapter 130 verse 1 and 2. I regularly participate in the morning and afternoon 3 o'clock prayer. I pray to Holy Eucharist and Jesus every day. We all kept repeating the word of God. Nowadays, we find a lot of changes in my son. He listens to us. He doesn't use bad words. This is a miracle done by Jesus in my family and my son. Secondly, my son had a car accident on the 8th October last year. An FIR was filed and he was tried in the court saying that it was a rash driving. We sent a petition to Brother Prakash and he gave the word of God, Psalm chapter 34 verse 5 and Isaiah chapter 41 verse 13. We kept repeating for months and on 25th of this month the court passed order acquitting him of all charges. I praise the Lord Jesus for having enlightened the minds of all those who were involved in this case. It is proved beyond doubt that our God is living God. He is always with us. He answers us whenever we call on him. I have learned this power of word of God from Brother Prakash and his team. I would like to thank him and his team for praying for us. Glory to you, Jesus. I adore you. I love you and I love you, Jesus. Alleluia, alleluia. Praise the Lord. I would like to give my aunt's testimony. She had chest pain and her ECG was abnormal. Doctor told her to do angiogram whether to find any blocks in her heart. I requested Brother Prakash and his team to pray for her. They gave me a word of God and we repeated it continuously and prayed for her continuously. Her angiogram was successful and doctor told that there is no blocks in her heart and her angiogram report is normal. I thank Lord for making a miracle in her life and blessing us continuously. I thank Brother Prakash and his team for praying for us. Thank you, Lord. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. आमी कुवेटांत वस्ती करन आसात. म्हज्या दुवेक नोव्हेंबरा जावन इस्काल स्टार्ट जालें. ताका एक दीस ऑनलायन इस्काल आसलें आनी एक दीस ऑफलायन इस्काल आसलें. ताका शिकोवंक मस्त कश्ट जातले. ताणें शिकिल्लें ताज्या मोतींत उरनाटलें. मार्चांत ताका फायनल एग्जाम ऑफलायन एग्जाम आसली. ताज्या पासत मागच्या पासत हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड आमकां दिलें. आमी दोगांयनी तें मागोवंक सुरू केलें. म्हज्या दुवेची फायनल एग्जाम जाली. ताका बरे मार्क्स मेळ्ळे आनी ताज्या क्लासीन तें 3rd रँक आयलें. इतलें व्हडलें उपकार केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान जावन अर्गां दितां. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या कुटुंबाक आनी ताज्या सगळ्या टीम मेंबराक म्हज्या दुवे पासत मागिल्ल्याक हांव काळजान जावन उपकारतां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. उगलाप तुका सोम्या जेजू. आराधन तुका सोम्या जेजू.
I'm from Mumbai and I wish to give my testimony. Few days ago, I had applied in a college for my post-graduation course and I gave the interview and I asked Brother Prakash to pray for me. He gave me the word of God and had asked me to repeat the verses. I continuously started repeating the verses and about a week later, I got the admission of a mail from my college. Thank you, Jesus, for the miracle in my life, and I would also like to thank Brother Prakash and his team. Praise you, Jesus. Love you, Jesus.